थँक्यू सर, थँक्यू शुभम सर, थँक्यू ब्रदर आणि सगळे सेक्युरिटी गार्ड मागे मित्र. म्हाका खबर ना कोणी गिफ्ट दिला ते कितें. एकट्यान हांवें हेल्प केल्लें. पेपर दिल्लो म्हाजे कडेन एकट्यान. तेव्हा मागीर हांवें ताका मेडिसीन बरोवन दिल्लें डॉक्टरा कडच्यान व्हरोन. मागीर एकदां तेगे आवय येयल्ली, तिका हेल्प केल्लें. मागीर तेणी म्हाका कशें नोट केलें तें म्हाका खबर ना. आनी कोण कोण अशें करून हेल्प मागता म्हाजे कडेन आनी हांव ताका सदां हेल्प दिता. हांव मागीर मना साकून काम करता. हांव म्हाका जाय म्हणून अशें काम करता. म्हाका दुसरें सांगतलो आनी हांव तें काम करतलें अशें केन्ना चिंतना. हांव म्हाका जाय जाल्यार अशें मागीर मना येता तें हांव करता. थँक्यू पागी सर म्हाका सदांच हेल्प करता. बाबू टायमार बाये टायमार तेणें म्हाका हांगा दवरलें आनी सदांच म्हाका तो हेल्प करता. हेल्पफूल असो केन्ना सांगलें ना म्हणना. बरें काम अशें हें करता. तर आमकां गेल्ले कितले दीस आमी जेन्ना तुगेलो हॉस्पिटलान म्हळ्यार विजीट करताले आमी एक नोट करतालेच. पूण तरी आसतना आमचे जे एक पेशंट आयलो. पेशंटान तेणें आमकां सांगलें की असो असो एक आमकां सेक्युरिटी गार्ड आहा, ज्या सेक्युरिटी गार्डाची खूब मदत करता आनी आपूण ताका प्रत्यक्षान पळयला की तो आपल्याच पेशंटान तो सगळ्यांक वचोन तुगेलो खूब हेल्प करता. आनी हे आमी हॉस्पिटलान घेता तेन्ना आमी सदांच नोट करताले की खरेंच सेक्युरिटी जी आसा ती खूब जाणां तेणी मदत केला. कितें जाता आयज हॉस्पिटल, पुलीस स्टेशन जावं तुगेले कोर्ट कोण एक मजेन आनी खुशेन येना. जाल्यार तो एक खंय तरी त्रासान उरता, दुखान उरता म्हण येता. आनी ज्या दिसा तांकां समज एक कोणी बरी वळखिलो, बरो कोण जाप दिली, बरें कोण विचारलें तुमकां कितें गरज आहा, तर तितलेंच तेजे हितून खूब फरक पडटा. त्या हितूंतल्यान तेजे जिवनांतल्यान म्हाका दिसता तेणी सेक्युरिटी गार्डान म्हणून लोकांच्या जिवनाचेर खूब तेणी फरक दिल्लो आसा आनी खुबश्या जाणांचेर हांसो हाडलो आसा. आयज जेन्ना आमी एक तेगे सत्कार करपाक थारयलो तेन्ना आमी खूब जाणां सेक्युरिटी गार्डाक पर्यंत विचारलें. पूण सेक्युरिटी गार्डाचे सगळ्यांचेर आहलें आमकां रिस्पॉन्स की खरेंच तेजो भोवमान जावपाक जाय आनी असली सत्कार मुर्ती आमी म्हाका दिसता हांव एक प्रावड फील करता की म्हाका एक संदी मेळ्ळी तेजे असल्या सत्कार करपाक. आता काही सेक्युरिटी बरें काम करतात, काही करना. आता बरें काम करतात आनी तुमी नोट केलें तिका. काही लोक सेक्युरिटी आहा ते लोकांक उडवात यूज करतात. तांकांय बी तुमी नोट करतले? कशें आहा जेतून पर्यंत आमकां तरी एक्सपिरियन्स येयल्लो काणकोण हितून सुद्दां आतां आमचो काणकोणाक थंय पांडुरंग तेंचो पागी म्हणून थंय सेक्युरिटी चीफ आहा. तेणी तांकां वेल डिसिप्लीन आनी वेल आतां पळोवपाक गेल्यार सगळ्या कडेन ते बरें करून वागता. कोणाचोच आमकां अजून पर्यंत तर बिहेवियर तो रूड आहा, तो लोकांचेर तापता, लोकांक इन्सल्ट केला हो अजून पर्यंत तर आयकूंक येयलो ना. पूण आमी अपेक्षा करता की आज आमकां जसो सत्कार करपाक मेळ्ळो तेजो तसो आमकां खूब आनीक तेंचोय सत्कार करपाचो चान्स मेळटी की लोकांची जे काणकोणाक जे नजरे आहा पळोवपाचो तो खुबशे वाटेन चेंज जावं दी. आमकां सगळे धुतल्यान बरी फेसिलिटी मेळची आनी ती बीन आमकां ह्या सेक्युरिटी कडल्यान आमी अपेक्षा चड दवरता. तुम्ही सेक्युरिटी सत्कार केलो नाव कितें? समीक्षा वागोणकर.